मेल्टीज उधर शर्मा ग्रिल चिकन सब बेच रहे हैं। अंदर सैंडविच का, बर्गर का किचन है। उधर से कुछ शॉर्टेज हुआ है। शॉर्टेज हो गया और आग फायर लग का लोग, हाँ, आग लगने को फायर का ये सिलेंडर है, सब मारा, इसके ज़्यादा हुआ। बाद में फायर लोग को बुलाया। फायर, कितना लॉस? और सभी मालूम नहीं पड़ेगा। सब परमिशन है तुमको? रहेगा और फायर का है, लाइट है, ठीक है, फूड एंड का है, सब है। फायर ना, कांय ना, कांय ना, कांय ना. सेफ्टी म्हणटा कांय ना हेंचे कडेन. तांकां कशें लायसन मेळटा, कितें मेळटा, म्हाका कांय कळना. आतां आमी नेबर, म्हागे शॉपाक आमी धांवन वचोन आमचे रिस्काचे सिलिंडर भायर काडल्या. सिलिंडर काडले जाल्यार अख्खें कॉम्प्लेक्स वचपाचें पेटोन. आनी हे कितें करता, फायर ब्रिगेड एक वरान फायर ब्रिगेड पावल्या. 4 फोन मारल्या, 5 फायर ब्रिगेड पावल्या. हांवें म्हागे शॉपावले फायर स्टेशन हाडून उजो पालयला. ते काडटा काडटा उजो पेटला. हांव धांवन भायर जाल्यार हांव वचपाचो उज्या बरोबर. सिलिंडर फिर बाहेर सिलिंडर आमी भायर काडल्यात. ओके, आमकां कॉल येयल्लें from Panjim, our control room, there's a fire at Naveli, Rosary commercial arcade. ते बिल्डिंगेन ग्रावंड प्लस स्टोरी वर रेजिडेन्स ती आनी सकयल आहा तितली शॉपां. सो एक तेगेलें रेस्टोरंट आहलेलें, मेल्टीज brand and blend and grills म्हणून. सो तेका ते आहले ओपन आहले, तेका ओनर नाहलो दिसता. सो ते ओपन आहलेले, सडनली तांकां लायटी कितें सायडीन शॉर्ट सर्कीट जालें, कितें उज पेटलो ताका. तेंच्यान तो कंट्रोल करूंक जावंक ना. नेरो आनी शॉर्ट धाकलें ग्रावंड प्लस मेजनायन आहा ताका. सो वयर बसपाक आहा त्या रेस्टोरंट आनी सकयल तेंचें किचन. त्या किचनाक उज पेटलो तो सायडीन आनी किचन हेड्स आनी सायडीन ते जे सगळे हें आहा, तें सायडीन दवरपाचें आहा तितलें तेंचें लासलां. वयर उजपाक पडत ना. only थोडी एरिया उदक पेटला. लायटीक इलेक्ट्रीक वायरींग ऑल्सो मातशें डॅमेज जाल्लें आहा आनी स्मोक वयर गेला. वयर कांय डॅमेज ना, बारीक डॅमेज जालें. सर, एक्चुअल कॉज कितें? एक्चुअल कॉज म्हणल्यार ते आहले, एक्चुअली कॉज म्हणल्यार ते लायटीक लायट शॉर्ट सर्कीट करून उज पेटला म्हणटा ते. चड करून ते शॉर्ट सर्कीट जावपाक शकता, कित्याक ते आहले ओपन आहले ते. आं, ओपन आहले, तेणी पयलें आनी तेणी ट्राय केली उज पालोवपाक, म्हणल्यार तेंच्या लागीं जावंक ना तो. इमिजिएटली फायर ब्रिगेड येयली, तेणें कांटोरून हाडलो तो आनी तितलें सकयल उरलो तो. किचन आहा तेंचें आनी एक सिलिंडर तेणी काडलेलो आहा, आमचो एलपीजी सिलिंडर तेणी एक काडला. तरी आसतना तितलो तो पेट घेवंक ना एलपीजी. तरी किचन हेड आनी सायडीन ड्रॉवर्स जे आहा, तितलें सामान जें बारीक आहलो तितलें मातशें डॅमेज जालें. सो कितलो अमाउंटाचो लॉस बी अशें कितें एप्रॉक्स लॉस सांगूंक अजून शकता? हें करूंक ना, व्हडलें जावपाचें ना तें. 40-50 थावजंड जावपाक शकता, म्हळ्यार तितलें चड आसचें ना, कित्याक चड डॅमेज जावंक ना ती.